एक्स MLA येयला पयलीं म्हटल्यार म्हाजो मित्र नरेश आमी पयलींच्यान आतां जुने मित्र आनी एक प्रदेशाध्यक्ष जाले नंतर ताणें म्हजें अभिनंदनय केलें पण प्रत्यक्ष येवन मेळपा खातीर आपल्या सगळ्या कार्यकर्ते मित्रां बरोबर तो आयला म्हणून हांवें ताका धन्यवादय म्हटलां आनी ह्या माध्यमांतल्यानय धन्यवाद म्हणटा. गेल्या 25-30 वर्सां राजकारणान हांव आसा आनी अशे अनेक मित्र हांवें जोडिल्ले आसात जांची विचारधाराय बीन एक आसा आनी जांच्यांनी विधानसभेनी काम केलां, विधानसभेच्या भायरय थोडे सामाजीक सेवेन आसा. अशे सगळे म्हणजे केन्नाच म्हाका तांच्यांनी केन्ना पार्टीच्या एंगलांतल्यान केन्नाच पळयलें ना पण अशे सगळे विविध स्तरावयले अनेक हजारो लोक फाटल्या 10-15 दिवसां भितर विश करीत आसा, आपयत आसा, मेळत आसा, शुभेच्छा दीत आसा आनी एकंदर ह्या सगळ्याचे हातून इतलें सांगता की पार्टी घट करपाक सगळ्यांचे हातभार आमकां लागतले अशी अपेक्षा आसा. ओके, आयज तुमी दामूक मेळ्ळे, कर्टसी कॉल आहले, प्रेसिडेंट जाला म्हणून कितें कर्टसी कॉल. ओके, एक सामाजीक कार्यकर्तो आमचो पयलींचो फ्रेंड कळ्ळें न्ही आनी बरो मनीस, एक एन्थुजियास्टीक, हांवें तुका उदक सांगता तशें एन्थुजियास्टीक मनीस आनी अशा मनशाक जेन्ना पळय प्रदेशाध्यक्ष पद मेळटा, स्टेट प्रेसिडेंट, खूब बरें दिसलें. सो इतलेंच की फक्त वीश करपाचें. हांवें ताका फोन करून हांव घरा वचपाचो म्हटल्यार दिसलें की तो म्हणपाक लागलो की आयज घरा ना आपूण ऑफिसान आसतलो. ऑफिसान यो आयलो ऑफिसान. पण बीजेपीन मेळटा, पार्टीन ऑफिसान मेळटा तेन्ना हेजें महत्वय दुसरें काडूंक शकता. हांव खंयच्याच पार्टीन ना सद्या, अकेला लोकांक घेवन आसा, लोकां बरोबर आसा. सो हांव आतां खंय गेलो म्हणून तुवें म्हाका विचारपाक शकना. नो इट्स नॉट, आय एम नॉट क्वेश्चन, आय एम सेइंग हेजें महत्वय खूब काडूंक शकता. न्ही तूं महत्व, तूं पत्रकारान जें कितें काडूंक शकता पळय तें कितेंय काडूं येता. पूण कशें आसा, कर्टसी विजीट म्हणजे कितें. पण दामू नायकांची कार्यपद्धती अशी आहे, त्यांना सगळे लोक आपल्यासोबत पाहिजेत. तुम्हाला सुद्धा वेलकम करायला तयार असेल तुम्ही बघू. तशी काही चर्चा झाली का? विचार नाही, एक कर्टसी विजीट म्हणून त्यांना आम्ही भेटून आलो. राजकीय चर्चा काही झाली नाही? राजकीय चर्चा नाही, एवढी सगळी मंडळी आहे, काय करणार राजकीय चर्चा. पण ह्या दिसांनी दामूचो एक स्टेटमेंट आसा की आपणाक सगळे जाय, आमी सगळे बाराबोर. तूंय जावो, बरो विचार. हय, सो तूंय बरोबर रावपाक जाय. बाकीच्या पार्टींनी एका पार्टीन आयल्यार बरें, नाल्यार वेगवेगळ्या पार्टीन निवडून येता आनी मागीर एकाच पार्टीन वयता. कित्याक वचपाक जाय? भाजपची ऑफर आली तर ते आता नक्की आताच काय ते ठरवले नाही. मी माझं एकच म्हणणं आहे की सगळ्या बरोबर रिलेशन चांगलं ठेवायचं. सुदीना बरोबर बरें आसा तुमचें रिलेशन? सुदीना बरोबर? सुदीन म्हाका मेळ्ळो हॅलो हाय करतातच आमी. ते कितें ना जाल्यार रिलेशन्स पार्टये बरोबर ते बरें आहा, ह्या पार्टये बरोबर आसा तसो? म्हाका सगळ्या पार्टीचे सगळे लोक, काँग्रेसवाले, तुजे दुसरे आमचे गोवा फॉरवर्ड किंवा इतर बाकीचे सगळे जे पळय सगळे म्हजे फ्रेंड. सगळे फ्रेंड जाल्यार पण नरेश मागीर खंय आसा? सावळ खंय आसा? सावळ बिचोलेन आसा. बिचोली मतदारसंघान सावळ आसा. आमी घट्ट पांय रोवन उबे आसा, आमी लोकां बरोबर आसा. पूण तो बिचोलेचो आमदार तेंच्या बरोबर आसा, बीजेपी बरोबर आसा. कोणी कोणा बरोबर आसूंक शकता, ताका आमी आमच्यान कोणाक बंधन घालूंक शकना आनी कोण म्हाकाय बंधन घालूंक शकना. सो फाल्यां तुमकां बीजेपीन ऑफर दिली कितें बाबा? तो मागीर विचार जातले, आतां न्ही. सर कित्याक जाणा तूं ह्या दिसांनी तुवें पळयलां आसतलें गणीत, मागीर मागीर आनी सगळें मागीर तें मागीर पळोवया न्ही. तुका हांव पयलीं पासून कितें सांगत आयलां तेंच जातलें.